कांसावली ओरिसी कुवेली पंचायतीन आयतारा दिसा खाशेली ग्रामसभेची बसका आयोजित केली। हे बसके मुखार थळाव्या लोकांनी 2 अटी घातिल्ल्यो। गनकोयर व्यवस्थापन येवजण सुरू करपाची आणि कांसावली ओरिसी कुवेली पंचायतीच्या शीम वाठारांतलो कोयर निवळ करपाची मागणी थळाव्या लोकांनी केली। पंचायत प्रशासकांच्या फुडारपणा खाला जाल्ले हे ग्रामसभेन पहिल्या टप्प्यान वाठार निवळ करपाचो निर्णय जालो आणि दुसऱ्या टप्प्यान गनकोयर व्यवस्थापन येवजण सुरू करपाचो थाराव घेतलो। ही गार्बेज कोण उडयता हुंच्यान येता तेची चौकशी करपाची गरज हे पंचायतीन करपाक जाय आसलें। आनी आतां एडमिनिस्ट्रेटर आहा म्हणटकच एडमिनिस्ट्रेटरान तेचे आपले मायंड घालचे आनी सोदून काडचे हुंच्यान ती गार्बेज येताली। म्हज्या मतान ती गार्बेज आमच्या गोंयचे लोक आमच्या गांवचे लोक कोणूच हाडून उडयना। जे मायग्रंट्स जे रेंटाक रावतात ते करतात अशें म्हजें म्हणणें। आनी ह्या मायग्रंट्साक जे कोणाच्या घरांत रावतात त्या ओनराक खर वॉर्निंग दिवपाची गरज आसा। ODF इज ओपन डिफेक्ट। सो आयज आमी ते पास करून घेतला। आमचे पंचायतीक आमकां फंड इल्ले जाय, आमकां आमची गार्बेज फ्री फुली गार्बेज फ्री आमी वयता थिंगा रस्त्याचेर आमी एका ब्लेम करिना। आयज पासून आमी पयल्या जाल्यार आयचे दिसाक आयचे वराक पासून पयल्यार आख्खे कांसावल्यान आरसी पयलीन पयल्या गार्बेज भरलेली आसा। कितली काडली जाल्यार पासून वी नीड टू गेट फ्री ऑफ दीस गार्बेज। सो दॅट्स वाय वी पास टू गेट अस एक्स्ट्रा मिशनरी एक्स्ट्रा फंड्स येवंक आमकां आनी एक्स्ट्रा बट आमी हेजेर आमी एक तांकां सजेशन दिलां दॅट कंडिशन घातला एज फार एज दीस पास एंड हे येवचे पयले आमकां एक अवेरनेस प्रोग्राम जावं। दुसरें नो मेगा प्रोजेक्ट मायग्रंट्सांक कोणाक तुमी भाड्याक दवरता तांकां इन्स्पेक्शन जावंक जाय, तेंची गार्बेज खंय पडटा ती पळोवंक जाय। हें आमी आयज तांकां सांगलां।